तिका रामदेव बाबाय आसतलो सपोर्ट करपाक, अण्णा हजारे आसतलो, अशें जायत्या लोकांनी हांकां सपोर्ट केलेलो. म्हारगाय इतली तितली म्हणून बोवाळ मारतालो. त्या वेळार सिलिंडर सुद्दां 400 रुपयान आसतलो, बोवाळ मारताली, रस्त्यार सगळी अप्सरा देंवताले, सगळे अशें. आज तूं पळयशी सेम रेट आहा, पूण तरी सुद्दां आमकां पेट्रोल म्हारग 100 वयर गेलो. ह्या 11 दिसां भितर 100 वयर गेलो. पूण सरकार कितें आसा खबर आहा, दुखती रथ उंगली रखताय. म्हणजे तुका खंय दुखतले पळय न्हू, थंय तो बोट दवरता आनी तुका हाय हाय करपाक तो नंबर वन आसा. कारण आसा कित्याक आमकां खबर आसा, आमकां गाडी घेवन भोंवपाकूच जाय, आमकां खंय तरी वचपाकूच जाय. लोकांनी गाडयो घेतलेली आहा, मोटरसायकली घेतलेली आसा आनी लोक कशेय करून त्यो गाडयो काय घरा कडेन दवरचे ना. पेट्रोलाची गाडी तरी बंद दवरलेले वर्सभर काय जायना, पण डिझलाची गाडी 6 म्हयने सुद्दां दवरलेली ती पिड्ड्यार जाता म्हणून आयकता आमी. बरोबर. हेका लागून दुखती रगते उंगली रखना हे सरकार प्रत्येक मनशाच्या दुखती रगाचेर रखता. आतां फाटल्या दिसान आमी सांगलेले की युद्ध पळय आसा जे जाता ते फक्त एक नाटक. कित्याक तर हांकां डिझलाचे, पेट्रोलाचे, गॅसीचे पयशे वाडोवन जाय म्हणून हे केलें. सरकार त्या वेळार सांगतालो, तो रामदेव बाबाय सांगतालो की 35 रुपयान तुमकां 60 रुपयान जे तुमी पेट्रोल घेता ते 60 रुपयान घेता म्हणून. त्यांचो 6,000 ते घेताले, बॅरल घेताले. पण आमकां कशें पडटालें तें सांगता. आमकां 60 रुपयांनी आमी तेन्ना घेताले. तो म्हणटालो तुमकां 35 रुपया लिटरान तुमकां पेट्रोल मेळटा म्हणून. आनी कित्याक लागून आनी आतांय बी तुमचे कडेन तोच रेट आसा, ते 6,000चे हें आसा, तरी सुद्दां तुमी आमकां इतले पडटा. म्हणजे तुमकां खंय तरी लोकांक चूज करपाचें, लोकांक पिळपाचें, म्हारगाई इतली तुमी वाडयल्या तें कारण हें. सिलिंडराचें नाटक सुद्दां तशेंच केलां. तो जितल्या रितीन मेळपाक जाय तितलो आसतलो तो बरोबर आसतलो त्या सरकाराच्या वेळार. आतां ह्या सरकारान लोकांक फक्त पिश्यान काडला आनी अंधभक्त चड जाल्या न्हू. कित्याक रामाच्या नांवान लोकांक पिशे केल्या. कोरोना वेळार तुका खबर आसा, टाटा वाजोवन, मेणवात वाजोवन तेणें त्या वेळारूच लोकांक पळयले की ये लोक जब भी मैं बोलूंगा उसी तरह इन लोग नाचेंगे, तो इन लोगों का अच्छा मजा लेने का और मेरा पुटली हे बेकायदा उभर के रखने का अशें तेणें काडला. नोटबंदी वेळार सुद्दां तशें केलें. व्हडल्या व्हडल्या लोकांचे नोटबंदीच्या वेळार खंय कितें आसा, लोकांक त्रास जाला. पूण गरीब लोक बाबडे मेले, जेंची लग्नां जावंक ना ती बाबडी गेली, जांकां पयशे काडपाक मेळना ते. आमकां जाय जाल्यार मनशांक, आमच्या सादारण लोकांक 25,000 वयर चड घालूंक मेळना ते. काडटलो जाल्यार तुका 4,000च काडपाचे. असले सगळे नाटक करून लोकांक फक्त अशें पिळपाचें काम ह्या सरकारान केलां. आनी आज पेट्रोलाचे 11 दिसां भितर 10 रुपया, 15 रुपया, 20 रुपया अशें म्हणून कितले पेट्रोल म्हारग केला. तांकां खबर आसा लोक लेना है, लोगों को चलाना है. गाडी घेवन भोंवल्याशिवाय लोक आसचे ना. इतल्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो भोंवतले अशे लोक आनी लोकांक कितें आसा भोंवपाक जाय म्हणून ते पेट्रोल येता. आतां पळय ट्युरिस्ट हांगा येता, बिनदास ते लोक गाडी घेवन सामके भोंवत आसता. आमचे लोक आसा थंय आसा, हॉस्पिटल बुडनाका, हांगा बुडनाका, थंय बुडनाका, सगळ्या कडेन तांकां पेट्रोल घेवन घेवन गाडी भोंवता. आयज डिझलाचो वाड जाल्लो आसा, तेजे खातीर म्हारगाई वाडपाची शक्यता आसा दिसता तुका? कित्याक म्हारगाय वाडल्यात. म्हारगाय खंय आसा? बाजारान गेला तूं, बाजारान पळयता न्हू, टमाट म्हण, कांदो म्हण, हो म्हण, गरीब लोकांक जाल्यार इतलें तुका सांगता नाका णव येता. पूण जे आसा पळय न्हू तांकां आतां हांव काल पेट्रोल पंपारूच आसलें. ते पेट्रोल पंपवाले भुरगे सांगतात म्हाका की आमकां म्हणटा पगार वाडिना, पेट्रोल वाडला हांगा सर, आमकां कित्याक पगार वाडना? पेट्रोल जशें वाडला तशें आमकांय पेट्रोल पगार वाडपाक जायना, आमकां पगार थंयच्या थंयच आसा म्हणटा. म्हणजे खंय तरी अशें दुखती हें आसा. सरकार गरीब लोकांक दुखती रखते उंगली रखते तापयत आसा, काडीत आसा. सिलिंडराचें नांव हे सगळे वर्ल्डाचे जे प्रायम मिनिस्टर आहा पळय हेंचे सगळ्यांचे नाटक कशें म्हाका दिसता. कित्याक आमी खंयसून कसो पयसो काडचो लोकांक वचून हें प्रत्येकान ठरयिल्लें आसा. आनी हे सगळे बेश्टे बॉम्ब घालून सगळे नाटक करून हे सगळे तमाशा केल्लो आसा अशें आमकां दिसता. आज पळय तुजे कडेन गाडी आसा, तुका खंय भायर वचूंक जाय, भुरग्याक इस्कॉलान सोडूंक जाय, जावं आवयक तुका घेवन हॉस्पिटलान वचूंक जाय, जाल्यार तूं लोकांची गाडी आपयना. तुज्या गाडयेक तुका पेट्रोल घालूंक जाय, तुका जाय. आनी हे सरकाराक पक्के खबर आसा की हे लोक अशे मजबूर आसा, लोकांची मजबुरी सरकारा कडेन आसा आनी सरकाराक ते खबर आसा आनी म्हणूनच हे अशे फायदो घेता. फायदो मजबुरी लोकांची खबर आसा म्हणून तुका दुखती रखते उंगली रखना हिंदीन म्हणा ती. ताका लागून सांगता की गरीब लोकांचे खबर आसा की लोक मजबूर आसा आनी मजबुराचो फायदो हो सरकार उठयता. 2014 पासून आमी पळयता पेट्रोल देंवतले काय, सिलिंडराचे पयशे देंवतले काय, 3 सिलिंडर घेता म्हटलेले ते देंवतले काय, ती दिले काय, मागीर कितें कमी जातले काय, सबसिडीच्या नांवान सगळे वाटोळे घोटाळे काय ना. सरकाराचे हे लोकांक त्रास करपाचे आनी आपली पोळी भाजून घेवपाची आसा. लोकांनी हातून चिंतपाक जाय की आमी हांकां फुडें कितें करूंक जाय पळय ते. जो तेन्नाचो ड्रम 6,000 मेळटालो, आजूय तसोच मेळटा. क्रूड ह्या खातीर सेम आसा. जाल्यार तुमचेच कडेन ते पेट्रोलाचे म्हारग तुमी कितें केलें? तुमी दाखयलें लोकांक कितें युद्ध झाला आनी म्हारग जाला. जे शिकलेले आसा तुमच्या सारके रिपोर्टर आसा ते धडधडीत सांगतात की अशें आसलें अशें कशें रे अशें म्हणून. जे गरीब लोक आसा न्हू आवय म्हारग जाले अशें म्हणटात आनी नाइलाजान जो पयसो वापरून ते वापरतात आनी घेतात आनी नाइलाज आसा. गरीब लोकां कडेन अजुनूय लोकां कडेन असले फोन आसा, स्मार्टफोन लोकां कडेन ना, पिशांनी लोक काडटात लोकांक आनी लोक तांकां बोलतात. अशें सगळें जाल्लें आसा. पेट्रोलाचे परत परत ही वाड म्हटल्यार म्हारगाय सामके वयर तेकलेल्या. वयर सामकी तेकलेल्या.